खुबदां इश्यू काडला हांव आतांय तो काडपाचो आहा. बोमाचे लँड एक्विजिशन प्लॅन तांकां मेळिल्लो आहा. तातूंत अशें दिसता की आमी पयलीं फक्त एक सायडूच साल्वार करूंक सोदताले इन द प्रपोज डेवलपमेंट. जातूंत देवळां आनीक जे 2 देवळां ती साल्वार जावपाची आशिल्ली. पूण आतां लँड एक्विजिशन जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की तो फूल गांवूच वतलो. आनी त्या गांवांत तेन्नाच्या सर्वेन थोडी 4 घरां दाखयल्यात. हाजो अर्थ 4च घरां आसा अशें न्ही थंय. थंय जर पळोवंक गेलें जाल्यार तो सगळो गांव उद्ध्वस्त जातलो. हो पयलोच असो बायपास जो गांवाचे 2 कुडके करता. उरिल्ले सगळे बायपास जर तुवें गोंयांत पळयले, दर्या आक्षे, दर्या आमचे साश्टीन जाले ते, खंयचेच गांवाचे 2 कुडके जावंक ना, केन्नाच जावंक ना. फक्त हो एक असो बायपास भोवमाक काबार करपा खातीर. आनीक जे लोक जे बहुजन समाजाचे लोक आहा, जे बारीक लोक जे